आणि जेन्ना आज हांव व्हॅल्यू दिता हे 5,000 समथींग वोटरांक जे मनांतल्यान आमच्या मेरसेनाक वोट मारला आनी आज निवडून आयला. तेमकां कोण लिडर नासले. सादो लिडर आमचो MLA बाबा अंतोनवास वयला आपल्याच्या पोतींनी सांगाता. आनी हो व्हॅल्यूज आमचे MLA बींग नॅशनल लिडर नासतना कोणाचे पार्टीचेर नासतना ताणें आपल्याची कॅपेसिटी दाखयल्या. हे आज हांव सांगपाक सोदतां की मनशाचें तरी अंतस्कन काडीस बरें आहा सो देव पावता. आज जर तर हो तेमचेर आशिर्वाद येयला जाल्यार तो हायर पावराचो देवाचो. हिंगा धर्मगुरू भोंवताले कांसावली काँग्रेसा वोट मारे. हांव सांगपाक सोदतां असल्या मनशांक की ओपन ये आमचे भाशेन. हांव सदां सांगता हांव मिडियाचेर येता जाल्यार हांव फेस येता. थोडे एक व्हिडिओ काडले तो BJP आनी कितें म्हूण. पूण आज हे 5,000 वयर लोकांनी दाखयले की आमकां बाबा अंतोणवास जायो आनी बाबा मेरसेन जाय. कित्याक लागून जाय? पर्सनल कामां लागून न्हू. ती आज पासून न्हू समाजाक कितें दिताय न्हू त्या समाजान चोयलां. आनी म्हाका फील जाता जेणे वोट मागोवन दिवंक वचो नाका. तेगेलें कार्य आहा ते भाशेन लोकांन न्हू ताका वोट येवन दिवपाचें. कित्याक आज कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी एक मनीस ना तेजे सारको जो ग्रासरूट लेवलाचेर पावता. रातचो उठोन लोकांची मोरनां व्हरोन कारवार बेलगांव त्या वतां पावयता. आपल्याचे बायले सांगना भुरग्यां सांगना. कित्याक एज ए क्लोज फ्रेंड हांवें पळयला आनी सकाळीं न्हिदता. असलो सादो आमदार आज कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळ्ळा. आनी हांव सदां म्हणटा डबल इजीन आमकां कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा आनी 5 पंचायतांक व्हॅल्यू दिता. तेंचे पंचांक तेंच्या सरपंचांक आनी एक वोटराक. आनी जे आज मिडियान जायती कवरेज दिल्ली की तेजें बरें काम दाखयन आनी कांय ना. आनी हांव तुमकां सांगलां हांव मुगे पर्सनल कांयच ना. एज ए डेव्हलप करपाक मुगे विलेज वेलसांव जें कितें जायना आसलेलें जे कांसावली 100 वर्सां CM जाले मिनिस्टर जाले कोणा कडेन अंडरपास जायनासलो तो तेणें आज अंडरपास करून दाखयला. आनी तुमकां आतां दिश्टी पडटलें न्यू इयर जानेवारी हो अंडरपास पास दिश्टी पडटलो. सो हेजेरीच हांव मागोता बाय मेरसेना कडेन आनी बाबा अंतोणवासा कडेन जेन्ना तुमी हे लांजिकाय काम करीत येयले तुमी कितलेय वयर सरो हे लोकांचें ब्लेसींग तुमकां आज मेळ्ळां तें काम सदां तूं दवरतलो हेंच म्हजी मागणी. आनी तुमकां काळजांतल्यान सगळ्यांक दिवपाचें. सो खातीर हांव सगल्यांक थँक्यू म्हणून सोदता. कित्याक आयज म्हजे बराबर सगळीं रावलीं. आमचो MLA रावलो म्हजे बराबर. जायते हार्डवर्क केलें तेणें. प्लस आमची सरपंच सगळे पंचायती सरपंच केलोसी सरपंच कांसावली सरपंच मागीर आमचो बोगमोलाचो सरपंच तेच भशेन आमचे हे आनी आमचे पंचायत कोर्ताली पंचायत सगळे सरपंच प्लस पंचायत सगळीं म्हजे बराबर रावली. एकल्याक हांव थँक्यू म्हणून सोदता. आयज ती बराबर म्हजी नासली जाल्यार आयज हांव हें काम करूं पावचें नासलो. म्हाका हार्डवर्क करूं पडटलें. म्हाका आमी जायते डोर टू डोर कंपेनींग करता सो म्हाजी सगळीं म्हजे बराबर रावलीं. आनी जे कितले आमी एकवटान बराबर रावन काम करता न्हू तें आयज हें दिश्टी पडलें आसा. आनी हांव लोकांकूय सगळ्यांक एकल्याक वोटरांक थँक्यू म्हणून सोदता. आयज वोटर म्हजे बरें नासले जाल्यार आयज हांव ही विक्ट्री जावची नासली. आमी सदांच आमचे क्रेडीट आमी लोकांक दिताय आमच्या वोटरांक दिताय. म्हाका बसता आसतना पासून म्हाका वोटराचे डिसिजनाचेर आनी लोकांचे कोर्तालीम नागरिकाचे हेचेरूच लेडिसाचे हेचेरूच हांव मुखार सीट बसलोलें. तेच भशेन म्हाका आनी मुखारूय बी लोकां बराबर रावन हें काम करपा जाय. जें कितें म्हाका 3 वर्सां काम केलां तें काम चोवन आयज म्हाका लोकांनी आयज इलेक्ट करून हाडला न्ही जाल्यार आनी 5 वर्सां कितें करपाक जाय न्ही तें डबल हांव करून दाखयतलें. कित्याक आमकां ती काम करपाची उमेद आसा. आमी जाल तेंचा तेशी कोन्न ग्रावंड रुट्सान आमी कामूच करपाक सोदताय. लोकांक आमी जाती ती दाखोवपाक सोदताय की आमी काम करूंक शकताय. ग्रावंड लेवलाचेर सान काम करतले मनशाक न्ही अशें निवडून हाडीत जाल्यार तांकां लोकांची हें बरी हें मेवता. कित्याक कंपेनींग करता आसतना जाय जाणांगे प्रॉब्लम्स आयकोन गेले जाय जाणांनी लोकांनी सांगला तुमी बरी काम करताय मुखार वसाय. आनी आयज म्हाका हो हें मेवलो जें कितें आमी काम करताले तेचो म्हाका आयज फळ मेवलो. सो हांव सगळे लोकांक आमच्या गांवच्या आख्खे लोकांक 5 पंचायतीच्या वोटर्सांक आनी सगळे आमचे सरपंच पंचायतीचे सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज तेंचे वरवीं आयज हांव इतली फुडें पावलें आनी ही काम हांव करूंक शकता. आनी जी कितें काम आसा न्ही हांव सदां तुमचें करून दाखयतलें.
जे कितें हांवें केल्लें ती हांवें पयलीं ऑलरेडी म्हजो रिपोर्ट कार्ड दिल्लें आसा तुमकां. म्हाका अशें आश्वासन दिवपा नाका की काम कोतलें जी केलें तें हांव दाखयतलें मुगेलें आनी फुडेंय बी हांव तेंच कोत्तलें. हांव पयलीं काम कोत्तलें आनी लोकां फुडें हांव वयतलें. सो बेश्ट काम करना सोडून लोकां फुडें वचपूय सारकें जायना. आनी लोकांनी आयज म्हाका प्रूफ केलें की सेकंड टायमूय म्हाका चान्स दिलो की हांव मुखार आनी काम करूंक शकता. म्हाका ती कॅपेसिटी आहा आनी आयज हांव काम केलां. कित्याक लागून केलां? म्हाका म्हजे बारा आमचो MLA आसा बराबर, आमचो सरपंच सगळे आसा आमचे बराबर, आमचो लोक आसा बराबर. आमी सगळीं मेळोन काम करीत जाल्यार कामां बरी जाताय. एक एकट्यान सेपरेट रावन ती कामां कशीच जायना. खंय तरी कितें तरी हें येता. सो हांव मागता लोकां कडेन, सगळ्यां कडेन हात जोडून मागता, जशी तुमी म्हाका सपोर्ट केला तेच भशेन म्हाका कामूय केन्ना घेता तेन्नाय तुमी म्हजे बरोबर रावाय. तुमची कितें काम आहाय ती घेवन येयाय. आमी काम करपाकूच हें जाल्लीं आसा. सो हांव तेव बरें करूं म्हणटा. येयलीच लायमलायट टायमाक भितर आपण येयली. मुगेलें आतां पर्सनल एश कोन्न हांव रेकॉग्नायज करता एश कोन्न दोगांय कापल दे आर बॉर्न टुगर. ती आतां इलेक्शन पेडेत हांव जिखून ते लागपाक आहलें डिफीट देखून जालें जाल्यार ती काम करपाक ती करताले. आनी ऑफकोर्स एक डेमोक्रेसी म्हूण बॅलेट पेपर सगळे लोक एक वचोन एक मनशां एक उमेद येता. भावाजूय जायते मायज मेळटाय काम करपा लोकां पासून. हांव काळजांतान थँकफूल आमगेल्या वोटरांक सगळे. आमगेले सगळे सरपंच हिंगा आमगे पंचायती येते. मुगे थंय 5 हिंगा पंचूय सगळे आहाय. म्हाका दिसता तेंगले 5 जाय. सो इट इज अ जॉयंट टीम वर्क ती. मॅडम सर आसतना कसली प्रॉब्लम ना. एनी टायम हांव सेपरेट कर काम जाता. To congratulate Ms. Mirsiana Vaz for this victory. She has done a lot of work and today the work has paid off finally. And she has done door-to-door campaigning. She has gone personally, done people's work, and that's the reason it is showing her hard work today. And also I would like to thank all our voters and our Panch members and everyone, all the Panchayat members. Thank you. Congratulate Madam Mirsiana Vaz for her victory. Secondly, सगळे लोकांक हांव थँक्स म्हणटा. सगळे वोट करून आमकां इलेक्ट करून हाडला. अशीच ती डेव्हलपमेंट करीत रावतली. तिका सेकंड चान्स दिलो म्हणून हांव लोकां कडेन धन्यवाद मागता. थँक्स. कॉंग्रेच्युलेट करता मर्सियाना मेंडीस वाज ही आयज ZP कोर्तालीम कॅन्डिडेट जावन आसा. आमी पळयताले फाटले साबार दीस जेन्ना इलेक्शनाची कॅम्पेनिंग चालू आसली तेन्ना कोण तरी खूब लिडर एलिगेशन्स घालताले की फॅमिली राज आंतून वचून आपल्या बायलेक तिकीट दिला तिका दिला हे सगळे चालू आसले आनी ह्या भितरूच कॅम्पेनिंग जाताली. पूण आयच्या दिसा हे दाखोवन दिता की रियल वुमन एम्पॉवरमेंट म्हटल्यार कितें आनी त्याच्याच बरोबर मर्सियाना वाज हॅज हर इंडिपेंडंट आयडेंटिटी फ्रॉम टुडे हे तरी सांगपाक सोदता. आनी हो रिझल्ट दाखयता 2000+ लीड ही लोकांची लीड जी आंतोन बाबाक सदांच इंडिपेंडंट जावन तो इतलो वर्सां म्हटल्यार काम करता. कोर्तालीम विलेजी खातीर काम करता. आमी फक्त तेका बोगमाळो ही पंचायत ZP इलेक्शनाक मेळटा. आमी सदांच तेच्या वांगडा कंटिन्युअसली हांव जाल्यार तेच्या वांगडा तिसरें इलेक्शन लडटा. आनी हो मनीस सिंप्लिसिटी खातीर जाणा जाता म्हणून आमी सदां तेका सदांच तेंको दिता. कितेंय काम सांगल्यार ना म्हणपी न्हू असो हो मनीस. सो हेच्या खातीर आमी बोगमाळोकारांचे कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तेंचे थँक्यू म्हणटा. कित्याक चडांत चड लीड सुमार 1200 वोट्स वर पोल्ड इन बोगमालो इन बूथ नंबर 21 and 22. त्याच्या भितरले 800 वोट हे आंतोन बाबाच्या फेवरान दिल्ले आहा. हे दाखोवन दिता आंतोन बाबाचें काम दाखोवन दिता. त्याच बरें आमची पंचायत ज्या तरेन लोकांमध्ये वावरता आमचे लोकल लिडर सगळे इलेक्टेड लिडर्स आसूं नाल्यार ते आमच्या वांगडा जितले लोक असले त्यांचे हे क्रेडीट जावन आसा. जे 800 वोट ही रिकॉर्ड मार्जीन बोगमाळो भितर इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट मर्सियाना वाजाक दिल्ले आसा. त्याच्या खातीर माझे सगळे पंच मेंबर यांचेय हांगासर अभिनंदन करता. आणि अशेच तरेचो वावर मर्सियाना वाज यांनी बोगमाळो भितर करचो. आंतोन वाज यांनी कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर करचो सो दॅट ते लोकां पर्यंत पावतली. आणि ही विक्ट्री 5 पंचायतीची जावन आसा. केळशी पंचायत हांगासर आसा, वेलसांव पंचायत हांगासर आसा, कोर्तालीम आसा आणि कासावली. आणि 5वी पंचायत ही बोगमाळो. सगळे पंचायतीतले पंच मेंबर हांगासर खूप उत्सुकतेन काम करताले. हे केले आमी कितले दिसात पळयता. आणि ह्या लोकांची विक्ट्री ही सगळ्या लोकल लिडरांची विक्ट्री. आणि आंतोन वाज सुद्धा हो एक लोकल लिडर म्हणून जाणा जाता. ती विक्ट्री लोकांनी ताका दिल्ली आसा म्हणून तेजे आयज कॉंग्रेच्युलेट करता. आणि अशाच तरेन त्यांनी वावर ह्या कोर्तालीम गांवा खातीर करचो, आमच्या बोगमाळो गांवा खातीर करचो अशें म्हणून हांगासर तुमकांय धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू. आमचे सगळे पंचायत तुका हांवें पयलें सांगलां पंचायत अशें आमचे मेंबर हाका हांव काळजांतान देव बरो म्हणटा ती आमचे फाटल्यान रावली आनी आमचे तेणें काम पळयलां. आनी काम तुमी मिर्सियानान देखून 2 ते 3 वर्सां भितर कितलें काम केलां हें आमी लोकांच्या घरांनी पावयलां. ताका लागून म्हाका दिसता ताचो स्पीड तेणी काम करपाक स्पीड मारलेली ती आयज आमच्या घरांनी पावलेली. आनी ताकाच लागून हो इतलो आमकां लीड मेळपाक शकले म्हाका दिसता. You think it is the people's victory?
पीपल विक्ट्री आणि पीपल सदां आमचे बरो आसा आनी इतली वर्सां तूं सांगता 35 इयर्स जालीं लोक आमचे बरो आसा लोकांनी आमकां निवडून हाडलेलें आसा ते सुवातेर हांव सगळे आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आमचे वोटर आसा ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे सगळे जे आमचे जावं सरपंच पंच तशें आमचे गांवचे लोक जे वोटर जो इतलो आमकां ताणें तेंको दिलो आनी आयज दाखोवन दिलें आयजूच न्हू इतली वर्सां हांव तुमकां सदांच सांगता 1991 पासून आयज पासून म्हाका इतलो लोकांनी सपोर्ट केलो आसा आयज मेर्शेन वास हे आमचे ZP परत रिएलेक्ट जाला लास्ट टायम 2022 ते बाय इलेक्शनाक बसले तेन्नाय तेणें भरपूर लीड काडलेली आनी आतांय लोकांनी आमकां भरपूर लीड दिल्या आनी ह्यो हांव लोकांचो उपकार केन्ना विसरूंक शकचो ना आतांय म्हाका आनीक ताकद येयली ह्या लोकांक जे कितें आमकां लोकांक दाखोवपाक जाय काम करून दिवपाक जाय हेंवूय आतां नेटान काम सुरू जातलें कितें कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन कित्याक इतले लोकांन आमचें काम पळयलां आनी हें काम पडोवनूच हे इतले वोटांनी आमकां निवडून हाडलेलें आसा कित्याक इतले वर्सां जेन्ना आमी इतली संस्था घडली कित्याक लागून ही आमच्या लोकांक बारीक लोकांची समाजाक कितें तर पावचें हाका लागून हांवें घडलेलें आसा आनी हाकाच लागून म्हाका दिसता आमचे लोक आमच्या फाटल्यान रावला आनीक हांव चड उलयना जाय ती एलिगेशनां आमची घातली जेन्ना एलिगेशनां जाय ती जाली पूण तरी आसतना हांवें कोणाक एज अ लेडी जे काँग्रेसाचे आहले आमी कांयच म्हणोंक ना आमी फक्त ओगी रावले जाय ती एलिगेशनां घायली आयज पासून जे कोण लिडर आसा कोण ते आमचे जंगल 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 म्हणटा न्हू ते आसा न्हू ते जाय ते उलयले हेका हांव केन्ना दितलो 2027 हांव जबाब दितलो जे कितें ताजी फायल आसा न्हू ती हांव तेन्ना ते उक्ती करतलो जी फायल आसा जी त्या टायमार उक्ती करतलो जाय ती एलिगेशनां म्हजेर घातली ते उच्चे बडे कोण सेंड्रा जे आशिल्ले तेडे सांगले जी ZP फंड 5 crores येता म्हणून हांव ताका विचारपाक सोदता ताका मिसगायड केलें हे अजून जे कोण लिडर आहाय ते अजून पंच जावना ना सरपंच देखून जावना हे ताका मिसगायड करपाक लागले मिसगायड कितें केलें हेणें मिसगायड केला हाका 5 crores मेवता म्हणून हांव म्हणटा काँग्रेसाचे दोन कितलेशे ZP मेंबर आसा ते कडेन विचारचे बाबा ते 5 crores मेवता मेळना ते तुमकां सारके जबाब दितले हे एलिगेशनां नाक जालीं एलिगेशनां घालचे न्हू आनी आमचे कोर्ताली जेन्ना आमच्या MBRR तो रोड आसा तेजेरूय इलेक्शन घालें हांव कोर्ताली MLA आसा जे मेरेन आमचे कोर्ताली केलोसी MBR रोड आसा ताचे ते म्हणपाक लागले एक्सटेंशन जातले हांव आसतना हांव केन्नाच करपाक दिवपा ना कित्याक हांव लोकांचे बरो आसतलो नाका जाली एलिगेशनां गायनाका आतां ऑलरेडी आमचो तो रोड डायवर्ट जाल्लो आसा वेन्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटाक वयता पयलीं आमकां जायते लोकांक त्रास जाताले एक्सिडेंट बी जायते जाताले पूण आतां हेजेर फुडें जावचें ना हांव MLA आसूं पासून हें केन्ना करपाक दिवपाचो ना आनी हांव आनीक पाट सगल्यांक तुमकां मिडियाक तशेंच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें हांव भरपूर आमकां मेर्शेनाक वोट दिवन निवडून हाडले आसता हांव ताका लागून सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा मेर्शेन आवाज जिंदाबाद मेर्शेन आवाज जिंदाबाद मेर्शेन आवाज मेर्शेन आवाज जिंदाबाद मेर्शेन आवाज जिंदाबाद मेर्शेन आवाज थँक्यू थँक्यू तुम्ही सगळ्यांक बरो फोटो काढा सर